कूळ मुंडकार एक्टाचेर विचार करपी सरकारूच येवना. मागीर ताईन कुणकार कुळांचो प्रश्न घसाच लायलो आनी त्यानंतर आयिल्ली सरकारां आनी त्यानंतर जाल्ले मुख्यमंत्र्यांनी हाका चालना दिवपाक तेन्नाच प्रयत्न केलो आनी तें काम मगो पक्ष करतलो अशें वचन हांव तुमकां दिता. जर ताचे 21 आमदार निवडून येवन सरकार जालें जाल्यार, आनी हें शक्य आसा. आज ही परिस्थिती अशी निर्माण कोणी केल्या? तुमी केल्या. मगो पक्षान तुमची परिस्थिती अशी करूं ना. एका वटेन तुमी सांगता 4 लाख कार्यकर्ते तुमचे आसा म्हणून, आनी दुसरे वटेन तुमी मगो पक्षाचेर टिका करता. एका वटेन तुमी म्हणटा 26 मतदारसंघात आमचे निवडून येता. कोणाची गरज आसा तुमकां? कित्याक तुमी कित्याक कितें उलयता? जर 26 मतदारसंघात तुमी जर निवडून येता आसत जाल्यार मगो पक्षाचेर टिका करपाची तुमकां गरज ना, मगो पक्षाच्या आमदाराचेर उलोवपाची तुमची गरज ना. आज तूं उलयता, मॅसेज आयला म्हाका. मॅसेज कितें आसा? MGP deserted us and now they are blaming us. We are not blaming you. This is chief minister's message today. आजचे ते ऑफिस ओपन केलां पणजे. We never deserted you.